पळयला, तिच्या घोवाक पळयला, या डॅल्विनाक पळयला, ताच्या मम्मीक, ताच्या डॅडाक हांवें पळयला. जर तर हांव आतां ताच्या पुताक या डॅल्विनाक हांव पळयल्यार हांव सांगता, डॅल्विना तुयलो डॅडा बरीत दिसताय तुज्या म्हणून हांव सांगता न्हय. आनी तांची चड म्हाका वळख आसल्यान हांव कितें सांगता म्हळ्यार डॅल्विनाक, डॅल्विन तुज्या डॅडाचे स्वभाव आनी तुजे स्वभाव एकच लायक आसात. म्हळ्यार तांचो तो पूत, ताच्या मम्मीचो आनी डॅडाचो पूत जाल्ल्यान ताचे स्वभाव आमी पळयत न्हय. त्या डॅल्विना थंय पळयत आमकां सांगतात, हांव म्हजो ल्हान पूत पोर हांवें मम्मी विचारलें, ह्यो म्हजो कोणा बरी दिसता म्हळें. ताका मम्मी म्हणाली ते ज्योती बरी दिसता. म्हळ्यार म्हज्या बाईले बरी दिसता तो पूत. तो स्वभाव आनी कळाचे तो व्हड जायचे. देखून म्हजे स्वभाव पळोवंक गेल्यार हांव दिसता म्हज्या आवय बरी, पूण स्वभाव म्हज्या आवयचे आसात बापायचे आसात न्हय. देखून आज आमी एक उदास जायचे. आतां आमकां कान जायचे म्हळ्यार गॉड्स कॅरेक्टर. आतां देवाचे स्वभाव म्हजे थंय येजे जाल्यार आनी विल ऑफ गॉड, देवाची खुशी कितें हांवें ती जाणा जायचे जाल्यार आनी लव ऑफ गॉड म्हाका अर्थ जायचे जाल्यार हांवें कांय जायचे देवात हांव जल्माचे. बेश्टे हांगा येवन मागणें गेल्यार जायना. फस्ट हांवें देवात हांव जल्माचे. देवात हांव केदाळा जल्मता त्या दाळा मात्र म्हजे ते स्वभाव येतात, म्हजे स्वभाव भायर येतात. कोणाचे? देवाचे स्वभाव म्हजे थंय भायर येतात. नाजाल्यार आमी कांय करता, पुणश येताक आमी येता मस्तू थंय पुरो वचून आयल्यार कांय तुमचे थंय देवाचे स्वभाव येतात की म्हळ्यार हांव सांगिना येतात की म्हणून तुमकां कोत्ता आसा. येदोळ एज जाल्ले आमचे थंय स्वभाव. आमी जायतले आराधन करता, मिसांग करता, आमी घरा आंबोरी तेर्स म्हणटा, हांगा आतां आमी येवन रेतीरेक आयल्या. आमचे थंय देवाचे स्वभाव येतात की म्हळ्यार हांव सांगिना येतात की ना की म्हणून तुमकां अर्थ जाता. पूण जर तर देवात आमी अरियेकली जल्मल्यार आमचे थंय देवाचे स्वभाव येतात. जर तर आमी काडया जुवांचो पयलो अध्याय 12वें वाक्य कितें म्हणटा पळया, 12वें आनी 13वें वाक्य. पूर्ण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक आपल्या नावाचेर विश्वास दवरल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. ती जल्मली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वटणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. म्हळ्यार 12वें वाक्य कितें म्हणटा म्हळ्यार जेजूक कोणें स्वीकार केला. जेजूक स्वीकार करचें गालें. जेजूक स्वीकार करचें म्हळ्यार मिसागेचें मात्र न्ही, हांगा रेतीरेक आयकूंक येवचें मात्र न्ही. जेजूक स्वीकार करचें म्हळ्यार जेजूचे यातन, जेजूचें जनान आनी जेजूचें पुनर्जीवनपण आमी केदाळा हें स्वीकार करता. हें म्हजे पासो देवान हें केलां, हें देवान केलां म्हणून तूं केदाळा स्वीकार करताय. पूण वय सोमेस्तां आतां थोडे आमी काले म्हणटा म्हळ्यार थोडे फावटी म्हाका एक आलोचना आयलें ध्यान करतना. आमी म्हणटा देवान कोणाक दिसलां तांकां मात्र सायबा एक कॉलिंग म्हळ्यार देवाची एक स्तुती करूंक, प्रेज एंड वर्शीप करूंक, या देवाचे उतार प्रकट करूंक ना. हांगा काले म्हळ्यार जेजूक कोणें स्वीकार केल्या तांकां सोमेस्तांक आसा. खाली डॅल्विनाक मात्र न्ही, या म्हाका मात्र न्ही, या फादराबांक मात्र न्ही, या बिस्वाक मात्र न्ही, हरियेकल्यांक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नावाचेर विश्वास दवरल्या. जेजू क्रिस्ताच्या नावाचेर कोणें विश्वास दवरला. काले म्हण विश्वास दवरला. म्हाका 2 स्टोरीचें घर दिता म्हूण न्ही, या म्हजी हांव फॉरीन वचोन सेट जाता म्हूण विश्वास दवरल्यांक न्ही. काले म्हळ्यार म्हजें मरण काडूंक आयला. म्हजे भितर कितें आसा? पाताक आसा. म्हजे भितर कितें आसा? मरण आसा. खंयचें मरण? फाल्यां हांव मरता तें मरण न्ही, हें कोणाचें मरण भितर आसा. हे मरण कोणाक अर्थ जाता तांकां ताच्या नावाचेर विश्वास दवरल्यांक देवाची भुरगीं जावचे आतां हक्क मेळ्ळें. फस्ट आतां देवाची भुरगीं जालीं आमी. आतां देवाची आमी भुरगीं जाल्यार कांय जाता, आतां देवाचें कॅरेक्टर आमचे थंय एक एक भायर येता न्हय. म्हाका आलोचना आयली, म्हाका टॉपीक दिलें
ब्रदराचे पोरचे म्हाका गोत्तू ना ब्रदरान सांगले म्हणून हांवें आयको ना पूण म्हाका आलोचना आयली आतां जेजूचे कॅरेक्टर मुजे थंय येचे जाल्यार हांवें कितें करी जाय कितें करी जाय म्हाका आनी हांवें फस्ट देवात हांव जल्माचे देखून पेद्रू पयलो आमचो पाप साहेब कितें म्हणटा म्हणून जर तर आमी पळयल्यार हे जल्मोवचें कशें हे जल्मोवचें मस्त गरजेचें जर तर आमी ह्या जेजू क्रिस्ता थंय आमी जल्मना जाल्यार आमकां देवाचें कॅरेक्टर येना आमचें थंय देवाचें कॅरेक्टर कशें येवचें मस्त गरजेचें देखून पेद्रूचें पयलें पत्र पयलो अध्याय वाक्य 13 कितें सांगता जर तर आमी पळयल्यार हें आमचें थंय येता कॅरेक्टर फर्स्ट 1 Peter chapter 1 verse number 23 जर तर पळोवंक गेल्यार कारण सस्नाक जियेतेल्या आनी बळतेल्या सस्नाक कोण जियेता देव ताचे उतार कोण जावन आसा जेजू आनी देवाचे उतार एकच देवाचे उतार म्हळ्यार खाली आतां आमी खाली सांगले ते मात्र न्ही ते लिमीट ना सगळे बायबल मात्र न्ही ताच्या की चड देवाचे उतार बोर आमी आयकले पोटच्या रेतीर न्ही देखून सस्नाक जियेतेल्या देवाच्या उतरा मोरिफात वो जल्म मेळ्ळा एक जल्म आसा कसो मेळचो वो जल्म परत्यान बापात हावन कशें जल्मोवचें आमी देवात हावन देवाच्या उतरा मोरिफात बेश्टें तें हांगा धांवल्यार जायना जल्मेना बसून मागणें गेल्यार जल्मेना बायबल वाचल्यार जल्मेना थंय व्हडले टॉप शिकोवन आयल्यार हांगा जेजूक जाणा जावंक जायना पयलें तुवें कालें करचें म्हळ्यार हांगा हांव पेद्रू कितें सांगता आमचो पाप साहेब पयलो पाप साहेब जेजू कितें सांगता बाप कितें सांगता प्रवादी कितें सांगता तें जावन आसा सस्नाक जियेतेल्या देवाच्या उतरा मोरिफात आमकां पुनर्जल्म मेळाचें आज व्हडले एक प्रॉब्लेम कालें कोत्ताय आमकां भायल्यो पुरा संगती करून वता देवाचे उतार काडूंकूच जायना देवाचे उतार नियाळ करूं जायना आतां बसून मागणें कर म्हळ्यार आमी कांय गिन्नीस रेकॉर्डारांत आमचें एक नांव आसा पूण देवाचें उतार नियाळ करूं जायना देवाचें उतार वाचूंक जायना देवाचें उतार उरल्यांक सांगूंक जायना उरल्यांक सांगता नंतर प्रॉब्लेम स्टार्ट जावंचे मागणें गेल्यार कांय प्रॉब्लेम जायना तुमी जर तर पळयात म्हाका एक आलोचना येयली कालें म्हळ्यार आमच्या गेटीक तुमी पळयल्यार आमच्या घरच्या गेटीक कुरीस आसात आमी चिंता कालें ह्यो कुरीस घाल्लेंत म्हणजे थंय देवाचें कॅरेक्टर येता आमी चिंता आमच्या बागलाक आमच्या घरच्या बागलाक जेजूच्या पवित्र काळजाची एक पिंतूर आसा आमी कालें चिंता हें घाल्लेंत म्हणजे थंय जेजूचें कॅरेक्टर येता आमी चिंतचें आनी कालें म्हळ्यार आमच्या घरा मस्त इमाज ज्यो आसात मोरी मायेचे आसा जेजूचे आसा कुर्साचे आसा आमी चिंता ह्यो धरलेत आमचे थंय जेजूचें कॅरेक्टर येता म्हणून आमी चिंता तें करणं एक सूख समजोनी जाल्यार जेजूचें कॅरेक्टर येजें देवाचें कॅरेक्टर आमचें थंय येजें जाल्यार आमी कितें करीचें म्हळ्यार आज सैतानाक भारी सुबीत गोत्ता आसा हें केल्यार ह्यो म्हजे सोवें आसा हाका कांय प्रॉब्लेम ना सैतानाक जेजूचें कॅरेक्टर काण जावन आसा जेजूचें कॅरेक्टर मोग जावन आसा जेजूचें कॅरेक्टर कंपॅशन जावन आसा जेजूचें कॅरेक्टर वायज जावन आसा संतोष समाधान सोंसणीकाय बोगसूंक सावकास म्हळ्यार सॉरी बोगसूंक विगी पूण वय रागार जावंक सावकास असली जेजूची ती एक कॅरेक्टर जावन आसा आज आमकां हें कित्याक कळना म्हळ्यार आमी जल्मोना थंय देवाच्या उतरा मोरिफात आमी जल्मोना मागणें केलां आमी देवाच्या उतरा मोरिफात एकल्यान जल्म जाय देवाच्या उतरा मोरिफात आमी जल्मतना मात्र जेजूचें कॅरेक्टर येता जेजूचें कॅरेक्टर हें आमचें थंय येता देखून हांव काल नियाळ करूंक गेलो म्हळ्यार तेंत सो आमी हें पुरा करता हें सैताना बारीक हें केल्यार काही प्रॉब्लेम म्हणटा हें पुरा करन एक घडी नदर घाल्यार आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजांत नदर घाल्यार हें एक कुर्डेपण हें अत्नी कुर्डेपण आनी हें सैतानान इतलें ताच्या अधीन केलां गे सक्कड आमी त्या कुर्डेपणांत आसा तुम्ही काढल्यार सेकंड कोरिंथियन चॅप्टर 4:4 म्हणून हांव चिंता सुवार्तेचो उजवाड म्हळ्यार देवाच्या उतराचो उजवाड ताणी म्हळ्यार कोणे थंय कोरिंथारांक सांगलें आतां आमकां ताणी आमी पळयना हें म्हणून ह्या संवसाराचो अधिपती कोण नरेंद्र मोदीनी
सैतान जो मोगा सोसी सांगता ताका प्रकटन आयल्या प्रकार तो सांगता 1 John chapter 5 वर्स नंबर 19 सांगता सगळो संसार सैतानाच्या अधीनाखाल आसा. तशाला संसाराचो अधिपती कोण? पुरा देवात आयिल्ले म्हणजे नाका देव सारे दिता. तुमकां जाय जाल्ले गरज हांगा येवन मागल्यार तुमकां ते डिझर्न करचें जायचें. डिझर्न पवित्रत्म आमकां जायचें. ताका ते पवित्रत्म्यान जल्मोवचें म्हणजे देवाचे उतार म्हळ्यार पवित्रत्म. पवित्रत्म्यान तुमी जल्माचे. ताका निकोदेमा सांगले बरी तुम्ही उदकान आनी पवित्रत्म्यान जल्मल्ले करी तुमी सर्गाच्या राजाक रिकचे ना. देखून पवित्रत्म्यान जल्माचे. पवित्रत्म्यान जल्मताना तुका खंयचे म्हणून मागोवंक कळटा की खंयच्या पासून मागीचे म्हणून आमकां कळटा. देखून मागीर वास बाय तांच्यो अविश्वासी मोत्यो ताणे कुरड्यो केल्यात. तांच्या अविश्वासी मोती काणे केल्यात तांकां दिसना. तांकां दिसना. आज तू देवाचे उदार वचून सांगी शुभ अर्थ वचून सांगी तांकां. तुम्ही सांगा येता ते पळय ती काले म्हणटात म्हण आमकां पुरा वता. देवाचे उतार कोणाय की सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार अंडर इन्फ्लुएन्स सैतान पुरा सगळो संसार. आज देवाचे उतार म्हणटाना बारीक कश्टांनी येवचे. एकल्या मनशान बारीक बारीक कश्टांनी येता. हांगा आज काले मेळटा हे मेळना. तुमी हांगा आयल्यात खंय जावन पयस जावन आयल्यात थोडी आयल्यात हांगा काले म्हणे मेळटा गे आज तुमकां. पूण नाश जायना तसले एक मेळटा. जेजूचे उतार आमकां मेळटात. तुमी हांगा आयल्या तेंत हांगा आज पोटलो एक कोण म्हणे आयला म्हळ्यार पुरो जावन येता. ते मेळटा. घर थंय गेल्यार घर मेळटा. मुजे दूद आवलां एकल्यार तूं तें फाटी येवच्या पासून तूं थंय गेल्यार तें मेळटा. हें पुरा मेळटा. हें पुरा मेळटा. जेजू थंय तूं आसल्यार तुजें दूद धांवूंकूच जावना. आज आमची परिस्थिती एका घराची बेजार भोगता. कित्याक म्हळ्यार सगळो संसार तो कुरडेपण आसा. तांच्या अविश्वासी मोत्यो ताणें कुरड्यो केल्यात. देखून तूं हें कुरडेपण आमचें वसाचें. हें कुरडेपण जर तर आमचें केदाळा येता केदाळा मात्र आमकां काय जाता म्हळ्यार उजवाड दिसता. उजवाड म्हळ्यार कोण जावन आसा? जेजू. जेजू दिसता. देखून मागीर काय आसा बाय जेजूची महिमा सुवार्थेची महिमा जेजू क्रिस्ताची ती कितली ग्रेस्त काय व्हॅल्यू ऑफ क्राइस्ट तांकां पळोवंक जायना. तांकां व्हॅल्यू ऑफ पोर म्हाका एक आलोचना आयली. व्हॅल्यू ऑफ म्हज्या बिल्डींग म्हणून हांव सांगल्यार हाची एक 2 करोड व्हॅल्यू आसा. हांव सांगता म्हाका वता व्हॅल्यू ऑफ म्हज्या बिल्डिंगाची ह्या म्हज्या बापायच्या जाग्याची व्हॅल्यू म्हणून केल्यार आमी सांगता इतली व्हॅल्यू आसा सायबाका म्हणून. बट व्हॅल्यू ऑफ क्राइस्ट तांकां गोत्तू ना. म्हाकाय गोत्तू ना. आतां म्हाका बोधन करी येता. आतां पयलें म्हाकाच सांगून आसा पवित्रत्म. आमी काय हें बरा प्रिपेर करना ना. पवित्रत्म कितें सांगता आमी हर एक स्विकार करीचे पडटा. आमकां कोणाची व्हॅल्यू गोत्ता? आमकां जाग्याची व्हॅल्यू गोत्ता. एज्युकेशनाची व्हॅल्यू गोत्ता. आमकां काराची व्हॅल्यू गोत्ता. बायकाची व्हॅल्यू गोत्ता. बट व्हॅल्यू ऑफ क्राइस्ट आमकां गोत्तू ना. व्हॅल्यू ऑफ क्राइस्ट म्हणून गोत्ता जाल्यार सगळो लोक जेजू खातीर मात्र जियेतो. ताची महिमा परगट करच्या खातीर मात्र जियेतो. आनी अशें आमचे थंय हें ना. खालें म्हळ्यार आमी देवा थंय जल्मना जाल्यार खान जाता म्हळ्यार आमचे थंय देवाचे स्वभाव येना. देवाचे बेश्टे जेजू म्हाका तुजे कॅरेक्टर जायचे म्हणून आजकाल दिंपी घाल्या जेजू म्हाका मोग कळाचे म्हळ्यार येना. सुवार्ता जेजू क्रिस्त तुमी खालें करचें म्हळ्यार पयलें देवाचे उतार वाचूंक नियाळ करचे. अर्थ जायना तुमकां. अर्थ जायना. पयलीं आमी मागाचे सोम्या हें कुरडेपण हांगा तो वसाचें. आज आमकां दिसता ह्या दोळ्यांनी दिसता. दोळ्यांनी हांगा दिसता पूण अर्थ जायना. देखून हें कुरडेपण कित्याक म्हळ्यार हें देवानूच कालें करलां म्हळ्यार तें लिपोवन दवरलां. कोणाक? ताच्या भुरग्यांक मात्र सक्त्यांक दिवंक जायना. धाकट्यांक आयल्ल्यांक कितल्यांक दिवना जायना. म्हज्या बापायचें आस्त म्हाका आनी म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक मेळटा. तुमी आयल्यार तुमकां दिताय बापय. पूण तुमी आतां भुरगीं जावन आयल्यार आमी पुरा भुरगीं जावन येयचे. ते देवान एक वाट दवरल्या. तीच वाट दुसरी खंयची वाट ना. आनी मस्त जर आसात उडास दोरा ही वाट ती वाट पुरा सांगतात. ही वाट आसा म्हणून सांगतात. ते हांडले पेटयल्यार वाट मेळना उडास दोरीचे. उजवाड जायचे तुवें. जेजून सांगली एक वाट. जेजू कितें म्हणटा? हांव मात्र वाट.
हांव मात्र वाट खंय बापा सशीन वेची वाट ती वाट सोडून दुसरी खंयच्यो वाट्यो नात. देखून ही वाट आमी धरी जाय जेजूची वाट. आनी त्या दाळा काळून जाता म्हळ्यार आमकां फस्ट देवान खालें दिता म्हळ्यार आमी भुरगीं जाताना आमकां पवित्रत्व मेळटा. पवित्रत्व बेश्टें आमी तुमच्या माथ्यार हात दवरल्यार पवित्रत्व मेळना. जेजूक तुमी स्विकार केल्यार सोम्या आनी धनी म्हणून केदाळा तुमी स्विकार करता त्या दाळ तुमकां पवित्रत्व मेळचो. जेजू सांगता जुवांच्या 14व्या अध्यायान 15व्या वाक्यान कितें सांगता, जर तर तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार, मोग करचें म्हळ्यार जेजूचे हरएक स्विकार करचें, जेजूची उतरां स्विकार करची, जेजू खातीर जियोवचें, जेजून कितें केलां तें म्हज्या मोगा पासून म्हजे पासून म्हणून तुमी जर तर तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटले. त्या दाळा हांव म्हज्या बापा लागीं मागतलो, तुमकां एक तो मजतदार दितलो, तोच पवित्रत्व. मजतदार, कावन्सिलर, एडवोकेट, कावन्सिलींग जावचें. कावन्सिलींग म्हळ्यार कालें कावन्सिलींग आमकां कावन्सिलींग मस्त गरज आसा, हरएकल्यांक गरज आसा. देवाची उतरां आमकां कावन्सिलींग करतात. आज आमी खंय खंय धांवता देवाच्या उतरान नाचल्या गाड्या पुरो धांवता आमी कावन्सिलींग करून. ते भायर पुरो ऑफिस घालून बसतात पळय थंय धांवता. ते काळें करतात, 2 कुडके करून सोडटात. गो बायलां गेल्यार थंय 2 कुडके करून सोडटात. तूं बायल थंय राव, गो हांगा राव, भुरगीं खंय रावा. ते न्ही, तो कावन्सिलर न्ही. पवित्रत्व आमचो ट्रू कावन्सिलर जावन आसा. देवाची उतरां आमची ट्रू कावन्सिलर. आनी कावन्सिलींग नाका, देवाची उतरां आमकां कावन्सिलींग करतात. देवाची उतरां आमी सदांच ध्यान करताना, ती नियाळ करताना आमकां कावन्सिलींग कित्याक म्हळ्यार कश्टांत आशिल्ल्यांक बुजवून दिवंक, कश्टांत आशिल्ल्यांक बुजवून दिवंक आनी एक उद्देश आसा. तो उद्देश कितें म्हूण गोतो ना, त्या उद्देशाक पावोवंक तो तुमकां कावन्सिलर हेल्प करता. तसो पवित्रत्व जावन आसा. तो कालें करता म्हळ्यार पयलें गायड करता तुमकां, कम्फर्ट झोना काडून येता, गायड करता. गायड करचें म्हळ्यार कालें तो आपूण व्हरता खंय पवित्रत्व. तुमकां फस्ट स्वता सरशीन आपूण व्हरता. सत कोण जावन आसा जेजू सरशीन आपूण व्हरता पवित्रत्व. कम्फर्टर म्हळ्यार कालें, कम्फर्टेबल म्हळ्यार कालें खाली अंतुनी. आतां आमी कालें चिंता कम्फर्टेबल म्हळ्यार बरें जेवण खावंक, वस्तू, काम, जॉब, तें कम्फर्टेबल न्ही. पावलो आनी सिलास खंय आहलो, थंय तांकां स्तुती करूंक, आसोवन खेळोवंक, संतोशान ते आसोवंक कशें जालें. भितर कोण पवित्रत्व. भितर कालें सांगता म्हळ्यार थंय भितर घाल्लें काळोखाच्या रुमान घाल्लें पयलें स्टार्ट केलें कालें म्हळ्यार तांकां थंय पवित्रत्वान आलोचन दिली. कांय करना बसून स्तुती कर. ते बसून कशें स्तुती करून जाता आमकां गोत्तू ना, म्हाका गोत्तू ना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका ते कश्ट गोत्तू ना, म्हाका सांगूंक मात्र गोत्ता. आनी त्या परिस्थितींत ही स्तुती करनासात आनी देवाक की वयर जावन रावोंक जावना. देव तूं सकला देवन आयलो म्हणटा देवाचे उतार वय गी. पवित्रत्व म्हळ्यार त्या कश्टां वेळार तांकां कम्फर्ट रावोंक जाता. पवित्रत्व जावन आसा तें. पवित्रत्व रेव्हेलेशन दिता. पॉइंट नंबर 2 काडचे जाल्यार पवित्रत्व रिव्हील करून दिता. कालें रिव्हील करून दिता. देवाचे उतार आमकां अर्थ जायना, देवाचो मोग आमकां कळीत जायना. प्रकटना दिता आमकां, प्रकटना. भायर कर नेवचें दुसरें, देवाच्यो प्रकटना दिचे देवान. पवित्रत्व दिता. पवित्रत्व आमच्या पासून कालें करता. इंटरसेड म्हळ्यार कालें मागचें. कशें मागचें, आज कशें मागचें आमी बसल्यार उठल्यार खाली संवसारा पासून तूं संवसारान कांय परमनंट आसा की कोणाय की सस्तीक जिविता विशयान कितले आमी जाणा आसा. बसल्या उठल्याक म्हाका तें दी, म्हाका देवा हें दी, म्हाका देवा तें दी. म्हजी पाठ दूख गूण कर. हांव सांगिना पाठ दूख गूण कर. पाठ दूख आज गूण जाली. हांव सांगता हांव बॅरीन आसतना यो म्हजो पाय दूख आसलो हांगा. चलतना क्रिकेट खेळटाना बॉल घालतना ट्विस्ट जाल्लो. वकात करूं ना म्हणून मोन आतालें सोम्या एक गूण कर. गूण जाता गे, गूण जायना. ताच्या मागीर काय जालो, गूण जालो म्हणून धरलो. ताच्या मागीर परते बायकार येताना पडलो, यो हात दूख जालो. ताच्या मागीर ऑटोमॅटीक ही पांयाची गांठ आहा पळय 1 म्हयनो जालो. इंडियन टॉयलेटा पुरो बसल्यार मागीर उठोवंक जायना. ही दूख जाली. आतां हांगा पळयताना ही दूख म्हळ्यार शरिरात दूख आसा. तांच्या खातीर मागचें एक दूख. ही दूख सुरू जाल्ली 10 वर्सां पयलें. आनी एक दूख सुरू जाल्ली एक 6 म्हयन्या पयलें एक्सिडेंट जाताना. ताच्या मागीर आनी एक दूख 3 म्हयन्या पयलें जाल्या. ही आतां हांगा तांच्या पासत मागूंक घेचें. आनी लास्ट आनी पुरा दूख चड जावन लास्ट हांव उंटा सांग जाल्यार खंयच्या खातीर मागचें. पूण पवित्रत्व आमकां शिकयता मोगाच्या भाव भयणीनो कशें मागणें करीचें, कित्या पासत मागणें करीचें. आज जायतो लोक काळोखांत आसा, तांकां उजवाडाक हाडीचें.
पवित्रोत्म तुझे भितर म्हळ्यार देवा सोत्मो, देवाचे आलोचन, देवाचे उद्देश, देवाचे एक योजन कोणाक जाण आसा. देवा सोत्मो शिवाय तुका आनी म्हाका कोत्ताय, तू कोत्ताय कोणाक कोत्ता आसा. देवाच्या आत्म्याक मात तो म्हज्या आत्म्या भितर येवन तो मागोवंक आमकां शिकयता. नाजाल्यार आमी कशें मागचें, आमी कशें मागचें ना जाल्यार पुरो स्वार्थ उद्देश. बरें बेळ्ळें दी सोम्या आणि पुरो स्वार्थ उद्देश अनंत मागणे ससनाच्या जिविता विशयान ना. तुमचो बाप तुम्ही मागच्या दिनचो तो जाणा आसा खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा. पयलें सोदा देवाचे राज आनी ताची कुशी. जुवांव मातेव 6:33 सांगता सोदा पयलें देवाचे राज आनी ताची कुशी, उरलें कितें जाय तुमकां रियेक तो दिता. आज आमी कालें जालां कोत्ताय, आमी मागचें कालें म्हणल्यार आमच्या सगळे बापूक पळोवचें. आमकां 2 माळयेचें घर मेळ्ळां, कार आसा, तुमी आमकां काही ना गे म्हळ्यार त्यात तूं देशान मागचें. शांतीबाईचें धू बरें शिकोण आसा बऱ्या कॉलेजीन, सोम्या म्हजें धू गव्हर्मेंट इस्कॉलान शिकता कालें सोम्या. म्हळ्यार हेच स्वार्थ उद्देश ताकाच जाकोबाच्या पत्रांत जेजू क्लियरली सांगता. तें पवित्रोत्म क्लियरली जाकोबा मुखार सांगता तुमचे मागणे स्वार्थ उद्देशान देखून तुमकां मेळना. या मेळ्ळ्यार ते स्वार्थच उद्देश खंय घडचें देवाचें योजन. पवित्रोत्म आमकां कालें इंटरसेट करून शिकयता. देवाचें योजन कालें, देवाची खुशी कालें. जेजू आमचे पासून इंटरसेट करता. आतां जेजूक या बापाच्या उजव्याक बसला, आमी गेले त्या थोड्या दिसां पयलीं आयकल्लें. जेजू येजाक येजाक जावन थंय सरकार इंटरसेट करनासा. पवित्रोत्म आमचे भितर आसून हांगा इंटरसेट करनासा. खंयच्याक ताच्या भुरग्यां पासून कश्ट आसात न्हय, त्या कश्टांत धैर्य दिवंक, तांकां बळ दिवंक हर एकल्यानी ससनी जिवी जोडीचे म्हणलो इरादो. मागीर कालें करता पवित्रोत्म आमकां आमचे ते आयिल्ल्यान आमकां कितें करता म्हळ्यार पवित्रोत्म आमकां सायंटिफिकेशन आनी ट्रान्सफॉर्मेशन, पवित्रपणांनी सगळे जिणी बदलाप. यू टर्न टू गॉड. जेजूक यू टर्न मारून जाता. ट्रान्सफॉर्मेशन म्हळ्यार कालें एक सोरो सोडलो म्हणून न्ही, एक सिगरेट सोडली न्ही. आमच्या लेकार कालें एक सिगरेट सोडली सोम्या, त्या पासून आमी येवचें. तें न्ही, सिगरेट सोडल्यार कितें फायदो. तुजे डेली तुका एक कितले 80 रुपये जाय जाले एका पॅकेट सिगरेटीक, म्हयन्याक कितले जाले. सोरो सोडलो, थोड्यांक आतां बियाराक कितले 150 रुपये आतां कितले आसात म्हणटा म्हाका गुर्तू ना. थोडे दोतोन बियार पियेतात, दिसा 300 रुपये, म्हयन्याक कितले जाले 9,000 रुपये जाले, वर्सा कितले जाले 1,08,000 रुपये जाले. सो 20 वर्सां जावन पियेता, कितले पयशे जाले 20 लाख रुपये जाले. आतां तुवें उरयले कान जाले, उरयल्यार तूं कालें करताय. घरचें काय येना, सोरो सोडलो, आतां व्हडलें घर बांदलाय, घर बांदून कालें केलें, तुजी बायले भुरगे हाडटा आसा, देवाक कितें तातूं फायदो. आमी सोरो मात्र न्ही, सगळें जिवीत सोम्या पासून आमी आमकां कळना मोगाच्या भाऊ भयणीनो. देव आलोचन दिवन आसा. आमी थंत सिगरेट सोडली देवा करगा, म्हजें पॅन कार्ड दूख जालें देवा करगा. तें न्ही, फुल्ली ट्रान्सफॉर्मेशन सोम्या खातीर जिवंक जाता. देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत जारी जाय. देवाची खुशी कितें, पयलें पुतू जाल्यार मागीर देवाची खुशी ऑटोमॅटीक कळटा. पुतूच न्हय जाल्यार ताका देवाची खुशी कशी कळची. आमच्या बाप्पाची खुशी काल्यां कोत्ता गे, आमकां कोत्ता आसा. वर्ल्ड लिफ्ट डॅडी आसल्या वरवीं आमी भुरगीं वर्ल्ड लिफ्ट, सो ताची खुशी कालें. आमी बरें शिकायचें, बरें पयशे दोन आसाचे, खंय सेटल जायचे तें. आनी आमच्या ह्या बापाची खुशी कितें म्हणून पळोवंक गेल्यार 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स नंबर 4 क्लियरली सांगता. 1 तिमोथी 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स नंबर 4. ही बापाची खुशी जायते. बेश्टे आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे ना पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी खुशी सरकार जाता. डेली तुझी खुशी सरकार जाता, तशीच संवसारान जावन तुझी खुशी सरकार जाता, तशीच संवसारान जावन आमच्या बापा म्हळ्यार मात्र पावना. सोम्या तुझी खुशी कालें पवित्रात्म्या म्हाका शिकय म्हणून मागीचय. बेश्टे तुझी खुशी सरकार जाता मुजे थंय जावन, तुझी खुशी सरकार जाता मुजे थंय जावन, तुझी खुशी सरकार जाता. कितली आमच्या बापा जेजूक एक खांटाळो येता कोण ना आमच्या बापा म्हळ्यार न्ही. पोटी न्ही, उद्देशीत ना मागण्यान. पवित्रत म्हणा जाल्यार मागणें करून जायना, भायट मागणी जाल्यार देखून कालें बाय सोमेस्त मनशांनी ना खाली हांगा आल्ल्या मात्र, खाली रोमन कॅथोलिक मात्र न्हय, केवळ जीसस द लिव्हिंग गॉड मिनिस्ट्रींतली मात्र तशें न्ही. सोमेस्त मनशांनी तारान जोडी जाय. कालें तारान सासनीक जिवी जोडी जाय.
हरी एकल्यानी सस्तीक जिवी जोडी जाय, जेजोबा तीर्थांनी जिये जाय, जेजूच्या मेठांनी चला जाय, 7 जाणां जायचे. ओके, तारान जोडी जाय. सताची म्हळ्यार जेजूची वळख हे जाय. ताची आशा देवाची, ही खुशी देवाची. कितलो बरो देव. पयले आमकां काले देवाचे स्वभाव आमचे ते येचे. नेक्स्ट ताची खुशी आमकां ऑटोमॅटीक कळटा. काले देवाची खुशी. हरी एकल्यानी सस्तीक जिवी जोडी, हरी एकल्यानी. आज आमकां ते विशय येतना आमी आतां हांगा सस्तीक विशय ह्या जाग शिकयतात दर्या. आमच्या मनात आसा गेल्ले म्हणी सस्तीक जिवीत आमी काल्या उद्देशान येता. आमकां कांय फाल्यां अवघड येती म्हणल्या उद्देशान, काय आनी काले आमच्या कुटुंबाक प्रॉब्लेम जायत त्या उद्देशान. आनी आज चिंत्या आमी एक घर बांदलें म्हूण चिंत्या. घर बांदलेंत कोणी आमच्या कुटुंबांतली मोगांतली सैर्यां पळय हे आमच्या कुटुंबांतली कोणी सरली म्हूण चिंत्या. जालें भितर हे घर बांदलेंत तुका प्रॉब्लेम जालें आनी हे मोर्च्या भितर हे वचना भितर तो. म्हळ्यार कालें कोत्ता गे हा विश्वास कोण देवाच्या उतरांची खरी वळख ना, बॉर्न अगेन जावं ना. हे आमी पोरच्या पोर आमी आयकलां म्हाका पळोवन अजाप. ಎಂತ ಮುಳ್ಯಾರು ದೇವಾची खुशी ಗೊತ್ತು ना काले म्हणत ಗೊತ್ತು ना आमची इत्त खुशी जायचे सोम्या तू इंत राव आम्ही हांगा रावता मुजी खुशी म्हळ्यार देवाक आमी इंत प्लॅनां दिवची काले प्लॅनां दिवची देवा अशें जायचे देवा अशें जायचे देवा अशें जायचे देवा मुजी खुशी जावं दी मागताना मात्र तुजी खुशी सोम्या मागीर सोम्या म्हाका एक 50,000 काम मेळ्ळ्यार पुरो आमी इंत प्लॅन दिवचे देवा ही तुजी खुशी सोम्या तुजी खुशी ही जावं दी सोम्या हांव वचून एक सेटल जाता गल्फान काय पासत म्हणजे काले म्हणे एक डब्यान 500 रुपये घाल्या जाले हे पूर आमचे पुरा म्हळ्यार आमी प्लॅन करना देवाक सांगते देवा काही एक वचू ना ताणे पूर आमचे दिसार न्हू सगळो संवसार रचतलो न्हे आमचे दिसार रचले न्ही तशेंच जावन आसा आज तेंत जावन आसा आमचे दिसार नंतर पुरा पवित्रपण तेंता सांगूंक गेलो पवित्रपण आनी एक युटर्न देवाक हे अंत ना एक गलीज जिवीत आमचे जिवीत पळया आज एक शेजारा पळया आमच्या कुटुंबान पळया आमी सांगता एकलो म्हणी सोम्या सरशीन आमकां पळोवन येत गी म्हाका पळोवन कोणी येवना आज सर काल शर्मा दिल्ले मात राहिले 4-5 थोडे काल एक आमची एक आवाज म्हळ्यार सोम्या खातीर जिवंक कितें जायना आमच्या काळजान कितें आमच्या मनान स्वार्थ उद्देश पयशे एंत जावन गेला बेबिचार सोरो पिवन आमचे रोस पळया जेजूच्या नावानंत स्टार्ट करचे एंड मात्र सैतानाच्या नावानंत करचे आणि काले म्हणटा पवित्रपण आमचे थंय आसा पवित्रपण कशें येवचें त्यात किर्तन ओडोल आमी सांगले बरी किर्तन पळया इतलें सुविधा पवित्रपण आमकां खेळाचें किर्तन 119 ते वालोच्यान दिली देवान देवा करता 119 आमी पळोवंक गेल्यार थंय वाक्य त्या रागी हांव चिंता गोत्तू ना म्हाका ओके न्ही इकरा एक वाच बाय देवाचे उतार म्हज्या काळजांत आसले वरवीं तुझे विरोध पाता करूंक जायना आमचे थंय देवाचे उतारच ना जाल्यार देवाचे उतार जेजू काळजांत ना जाल्यार आमकां जाय जाल्ले बरी आमकां काले आमकां कुडीक काले संतोश दिता आमी करना जालें तें आज सोरो आमी हांगा रितीरेक वचून येता सोम्या आनी करना तशें पुरा गेले ताच्या मेर कालें गेलें देवाचें उतार ना जेजू ना कांय ना मागीर आमकां जाय जाल्लें परतें आकर्शण जाता वचून पी येता वचून व्यभिचार करता नाका जाल्लें करता पोसडेपण करता पोसडीं उतरां उलयता देवाचें उतार ना देवाच्या उतरां स्थानमान ना स्थानमान खंय घरा बायबल असो दवरला डैली मुखार दवरला आनी ताका आबोली कळे घाल्यात अशें करन जालें हें नाटक पुरा बायबलाक सांगेत देवाक हें जालना देवाचे उतार वाचून त्या प्रकार नियाळ करचे मात्र देवाक दिवचो स्थानमान बेश्टें हें पुरा नाटक बंद केल्यार बरें तुमी बायबल टॉयलेटाक व्हरा देवान म्हाका दिल्ले आलोचना प्रकार कांय जायना टॉयलेटाक कित्याक म्हळ्यार तूं विंगी आसाय म्हणून देवाक गोत्ताक हें गोत्तू ना तशें तुवें टॉयलेटाक गेल्यार काम जाता आज आमचो कांय स्थानमान टॉयलेटाक व्हरून नजो सेकेल दवर नजो तूं सेकेली देव आसा ताका गुड्डोवन येताय म्हणजे तशें जाल्यार ते न्ही बायबल बेश्टें तें हांगा पुरा दवर न्हू अशें करचें तें न्ही देवाची उतरां तुज्या काळजांत बाळगून दवर
त्या तुका पाता करू नाय ना कशें जोसेफ धांवता की देवा विरोध आम्ही कशें पाता करचें तो ताचे वस्तूर थंयच त्या पोटिवेराच्या बायले लागीं सोडून धांवता ते ताचे भितर एक दैव भया आसलें देवबिरांत आमचे थंय कितली देवबिरांत आमी मिसागेचे म्हळ्यार देवबिरांत न्हय हांगा आयल्या तूं तुमचे थंय देवबिरांत म्हळ्यार हांव सांगिना देवबिरांत खंडीत न्ही ती देवबिरांत देवबिरांत म्हळ्यार देवाच्या आदेशा प्रकार चलचें देवाच्या निर्णया प्रकार चलचें पाताक सांगचें ती देवबिरांत बेश्टें बायबल वाचलें तर देवबिरांत म्हणना तुम्ही पळयत कोणाक जुजेक तो कालें करता ताचे थंय देवबिरांत आसली देवा विरोध आमी कशें पाताक करचें म्हूण तो धांवता आमच्या लेकार फस्ट कोणी म्हणायला बेसावून दी म्हळ्यार आखे भारी देवबिरांत आसा पळय नाल्यार आमी सांगता आवय बापय वच फादरा पयलो वच रे बेसाव मात रे बसा फादरा बी बेसावून दिता आमी घालें चिंता आमचे थंय थोडे कुटुंबाची पुरो आसता थोडे फाटी आतां सांगिनात पयलेंत सांगून दवरता आमी पयलेंत फादरा पानी पुरो आमच्या घरा हाका आयल्यार बेंचाराक आयल्यार फादरा फस्ट येताना बेसाव मागीर आमच्या लेकार देवबिरांत हें पुरा नाटक हे न्ही मोगाच्या बोम म्हज्या भुरग्यांक आज म्हाका एक चॅलेंज आसा आवय बापयचो हें पवित्रपण जिणी जियोवचें हें चॅलेंज बेश्टें देवाक ताका देवबिरांत ती न्ही तूं आतां पांया वयर पांय घालून बसल्यार काही प्रॉब्लेम ना देवा मुखार तुज्या काळजाची परिस्थिती देव पळयत देखून सुज्ञान ग्रंथ ಒಂದು ನಾಲ್ಕನೇ वाक्य पळया ಒಂದು ನಾಲ್ಕು ಕನ್ನಡ ಅಲ್ಲಾರ ಭಾರಿ बरी आसा कन्नड भारी सुबीत आसा सुज्ञान म्हळ्यार जाणवाय सुज्ञान आमकां मेळटा सिराका मोदें मेळटा सिलाका 1:4 आन पळय कन्नडान पळय 1:4 ಪ್ರವೇಶಿಸದು ಸುಜ್ಞಾನ ಪ್ರವೇಶಿಸದು ಕಪಟ ಆತ್ಮವನ್ನು ಸುಜ್ಞಾನ ಪ್ರವೇಶಿಸದು ಕಪಟ ಆತ್ಮವನ್ನು ಪಾಪ ಅಧೀನವಾದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಅದು म्हळ्यार सुज्ञान म्हळ्यार कालें जानवाय न्ही सुज्ञान म्हळ्यार 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 वर्स नंबर 1:4 सुज्ञान म्हळ्यार फस्ट पळय कालें हांवें ध्यान करताना सुज्ञान म्हळ्यार कालें 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स नंबर 24 सांगता देवाची जानवाय आणि देवाची सकत जेजू ख्रिस्त जावन आसा देवाची जानवाय आणि देवाची सकत कोण जावन आसा तशें जाल्यार ही सुज्ञान आतां जानवाय म्हळ्यार जानवायीत कोण तो जानवाय जेजू खंय रावना कपाटा आत्म्या थंय कपट आसल्यार पाताक भितर आसल्यार थंय जेजू रावना बेश्टें येवन हालेलुया म्हळ्यार जायना हांगा फस्ट कालें कशें एवढो म्हणालो भाऊ देवाच्या उतराक तुमी येवच्या पयलें कालें करा म्हणलो सोडा ये नाका ये जर तर आसल्यार तुमी कितलेंय हालेलुया म्हणेत जेजू कितलें सोबीत कर सांगता तुजी काणीक थंय सोड पयलें तुज्या भावाक वचोन बक्षी मागीर ये तेदा तुजी काणीक कालें कशें म्हणल्यार काणीक म्हळ्यार कालें जेजू कांय तुजे पयशे जाय म्हणून तें न्ही तुजें मागणें जेजू आयकता तुजें मागणें जेजू मेसवाता आमकां आल्ल्याड्या पुरा थंय राग आसा आनी जीव गेल्यार तांकां सोडना म्हूण जाला पिकास पुरा काणोवण्याचें आमच्या गांवांत पुरा तशें तुमच्या गांवांत गोतून आनी हांगा आयल्या सोम्याक स्विकार करचें अशें करन अशें केलें पुरा केलें हें पुरा कोणाक मनशांक मेसूं जाता भारी बरो मनीस साहेब आमकां आमी पळयता आमकां भोगता की देवा म्हज्या आतां देवाची उतार नियाळ करता तशें करनासलो साहेब आतां कशें हें करना सांग अशें ये कशें सेवचें जेजू दिंपी घाल तें जालें मेळ्ळें गेलें पूण हें नाका मोगाच्या भाऊ हें न्ही जेजू थंय प्रवेश करिना कपट काळीज कपटपण आसा काळजांत मोसोर आसा काळजांत ग्रेस्तकायेची आशा आसा आमी गेले त्या दिसांनी आमी ध्यान करताना ग्रेस्तांक सरकार राजा वचोंकूच जायना तो ब्रदर म्हणलो ते ग्रेस्तांक जाल्यार आमी एक जरल्या बरी आसा गी जरलो सुयेंतल्यान येता गी वसाना तशें जाल्यार आमची परिस्थिती कशी आतां ग्रेस्त म्हळ्यार वणटे म्हूण धरया आमी एक मिडियम न्हय आमचे 1 करोडाची म्हणे आसता 50 लाखांची म्हणे आसात न्हय
आता 50 लाखांचे आसता आल्यार एक पेटो जायत ताची एक साईज 110 नाका पेटो येता की सुयेंतल्यान आमी पुरा खंय परमनंट हांगात पूण कुर्पा आसा ती कुर्पा कोणाय वगडोवनच देवाची कुर्पा कोणाय व्यर्थ करनाकात म्हणटा देवाचे उतार हेब्रेवकारान बरयल्या 12वें अध्यायान 14-15वें वाक्य आमी पळयल्यार बेश्टे ही कुर्पा वगडोवन आता आमकां कळ्ळें आमकां कशें आमी त्या सुयेंतल्यान फाशार जावंक जाता म्हणून आमकां कळ्ळें न्ही कशें पवित्रत्म्या मुखांत आतां जल्मल्या मात्र पवित्रत्व म्हळ्यार कालें वारें ओके ती आमी इल्लें ध्यान करया बरें जालें ओके हेब्रेवकारान बरयल्लें 12वें अध्याय 15वें वाक्य पळया देवाची कृपा कोणाकी सुकाना जायशे सत्राय करीचे हळे हे आतां धर्माक मेळना पेट्याक वचोंक जायना जरल्याक वचोंक जायना वणटेक वचोंक जायना ग्रेस्तकाय ती ग्रेस्तकाय न्ही जेजून सांगचें ओके तित्त कान्ने तित्त ग्रेस्तकाय म्हळ्यार पयशे आसल्यार कान जाता तुजें मोन आनी तुजें गाळीच थंय आसता त्या पयशाच्या कुशीन आसता देखून सांगचें आतां ही एक कृपा आमकां मेळ्ळ्या ती कोणी वगडोवन वचो कशें पवित्रत्म्या मुखांत्र मेळ्ळ्या पवित्रत्म कान जावन आसा निकोदेमा सांगता 3रा अध्याय 8वें वाक्य जावन वारें हे आमी थोडो वेळ ध्यान करया मागीर नेक्स्ट हाका नेक्स्ट पॉयंटाक आनी एक पॉयंट आसा त्या पवित्रत्म्याचो 3:8 आमी काडल्यार गॉस्पल ऑफ जॉन सॉरी जुआंवचो 3रो अध्याय 8वें वाक्य आमी काडल्यार वस्तात की वारें आपणाक खुशी आसा थंय वळटा ताचो आवाज तुका आयकता त्या देखून तें खंय तावन वेता आनी खंय वेता म्हणून गोतूना तें तुवें नाय देखून पवित्रत्म म्हळ्यार वारें जेजू क्लियरली सांगता पवित्रत्म्यान जल्माचे आज आमी सांगले तेंच परतून जल्माचे देवाच्या उतरा मरिफात आमकां फर्स्ट गिफ्ट मेळचें पवित्रत्म ह्या पवित्रत्म्यान जल्मल्यार आमचे वाऱ्या बरी आमी वारें आवाज आयकता खंय तावन येता आमी म्हणटा रुखा तावन आयिल्लें न्ही वारें रूख आलता मात्र ह्या कुशीक गेलो आमच्यो बरो वारें येवन पुरा 25 माडयो गेल्यो त्या माडी वारें थंय थावन आयिल्लें न्ही खंय माडयेर थावन आयिल्लें न्ही वारें खंय थावन आयलां म्हणून आमकां गोतूना खंय थावन गेलां दर्या थावन आमी सांगता दर्यांत खंय थावन आयलें आमकां गोतूना आतां दर्यो सांबाळ जाताना वारें आयलें म्हणटा आमी वय थंय थावन जाल्यार उदकांत थावन वारें येता की गोतूना म्हाका तशेंच हो पवित्रत्म जावन आसा देखून आमी आतां पवित्रत्म म्हळ्यार वाऱ्या बरी जाली वाऱ्यांतल्यान सुव्यांतल्यान वारें पास जावंक जाता गेले त्या देवान आमकां प्रकाटन दिलें बाबा मुखांत सिजवाना मुखांत देखून ही कृपा आमी कोणाय वगडोवन देखून ही एक कान जाला देवाची आमी कितें सांगलें वय आमी त्या अंतू सुज्ञान ग्रंथ सुज्ञान प्रवेशिसतु कपट आत्म मಣ್ಣು ಅದು ಎಂದಿಗೂ ತಂಗದು पापात्मा म्हळ्यार कोणा थंय पाताक आसा देखून हो जेजू जावन आसा देवाची जानवाय जेजू जावन आसा तो थंय रावना थंय आनी लास्ट पॉयंट कालें म्हळ्यार जानवाय आमकां मस्तू गरजेची कोणाक जानवाय ना जाल्यार तो देवा लागीं मागूं देव उपदान आसतना ताका दिता रात दीस तुवें हाची सपनां करीत ह्या जानवाय विशीं कशी सपनां करची देवाचे उतार नियाळ करतना सत खंय शिकयता थंय जावचें बेश्टें कालें तें हांगा जावचें न्ही थंय हांगा थोडी पुरा धांवतात तें काल बोयणीच्या टोंकांत आसलें थोडे हांगा येतात जेरुजालेमाक ओके तुमी जेजूचें थंय घालें मेल्ल्या पोंडार ओके जेजू थंय ना तुमी वचोन घालें करतात जेजू ऑलरेडी घालेल्या गेला म्हणटाली घालने कालच्या टोकांत जेजू तुमी थंय वचोन करता थोडे थंय गेल्यार आमी सर्गाक येता ती काल जेसिंदाबाई शेअर करनारी तिका हे बारी हें खंय मोन म्हाका एक थंय इस्रायल खंय जेरुजालेम खंय तें इस्रायलांत थंय वचाचें आनी वचो गेल्यार तूं थंय सर्गाक येता तशें आसलें जाल्यार इजी वे कळ्ळें बलिदान भेटयचें कोत्ता की देवाक आज आमकां इजी जावन गेलां थोडें पुरा उलोवंक जायना हांगा खंयचें बलिदान देव आशेता आमचें जावन अरिकां बलिदान म्हळ्यार खाली हें न्ही थंय हांगा धांवचें या हें करचें न्ही तुवें तुकाच पवित्र आनी काताबीन जावन देवाक भेटोवचें ही जानवाय तुका मेळटा ही जानवाय मेळ्ळें तुका कालें करता ही जानवाय मेळटना देवाची खुशी कितें देवाचें आलोचन कितें म्हूण तुका कळटा आतां आमकां कळ्ळें कॅरेक्टर ऑफ क्रायस्ट कॅरेक्टर ऑफ गॉड कळ्ळें ताच्या मागीर देवाची खुशी कितें म्हूण कळ्ळें पवित्रोत्म आमकां पुरो शिकयता
ताच्या म्हळ्यार पवित्रोत्म कालें करता म्हळ्यार आमकां वो मोग देवाचो मोग आमकां शिकयता. देवाचो मोग कालें आमकां कळटा. पयलीं आमी पातक्या आसतना रोमाकारान बरयलो 5 अध्याय 8वें वाक्य क्लियरली सांगता मोगाच्या बाबीनो. कितें सांगता म्हळ्यार रोमाकारान बरयलो 5 अध्याय आमी पातक्या आसतानांत देवान आमचो मोग केलो जेजू क्रिस्ताच्या मुखांतर म्हणून भारी सुबीत घाल सांगता. पूण आमी पातकी आसल्या क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. ओके देवान आमचो कितलो मोग करता. आमी केदाळा बरी आसतना आमकां पयलें अत जातालें गे. मिसाक येतालो म्हण सदांय सकाळीं मिसाक येतालो म्हणटालो आमी करतालो. पूण सोम्याचो मोग करता गे. आज ताका बोक्सिल्ल्याक हाका बोक्सूंक जायना. ताका न्ही ताका सांगलें मात तो न्ही जाता गी बोक्सूंक. आमी सांगता आमी पातके आसतना देवान ताच्या एकल्याच पुताक दिवन तो आमचे खातीर मेलो. आज आमी घालून सांगता ताका जीव सोडल्यार हांव बोक्सिना. आनी तुवें ताचो मोग करचें कशें. जेजूचो कसो जेजूचे उतार सांगता तूं जुवांच्या अध्यायान सांगता खंय हांग ना तो सांगता तूं दिसच्या देव मनशाक तुजो मोग करूंक जायना आनी दिसानांतल्या देवाक तुवें कसो मोग करचो. आज आमी सांगता मुस्तुपटी देवाचो मोग पवित्रोत्म मात्र प्रकटान करता. देवाच्या मोगा खातीर आज आमी कालें करता म्हळ्यार आमी सांगता देवाचो मोग आमकां कळला. देवाचो मोग कळला. ओके तुज्या कम्फर्ट झोनांत हांव सोड न्हू सोम्या खातीर सांगिचें म्हणून म्हाका तर लज दिसता. म्हाका लज दिसता आमी पोर हांगा मुलकी गेल्या पयलें वचोन म्हाका एक सेकेल रूम आमी सांगता देवाचो मोग करता. आमी खंयच्या जोणार पळोवन म्हाका सेकेल रूम जेरिटा म्हाका एक दी गो म्हाका दी गो म्हजें कुटुंब आसा भुरगीं आसात म्हाका एक दी आमी सांगता. आनी आमी सोम्याचो मोग करचें वय गे. आमी हांगाच कम्फर्ट झोन सोदूना. आतां सोम्याचो मोग करचें म्हळ्यार कालें तुकाच इन्कार करचें. मातेवाचो 14 अध्याय 24 वाक्य सांगता जर तर कोणा म्हणी म्हजो फाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार आपणाकच इन्कार करूं. न्ही आमकां काय जालां हें उतरांत ना. ताका उतराची प्रकटना जाय. तुका अर्थ जायचे देवाचे उतार. इन्कार करचें म्हळ्यार तुकाच इन्कार करचें. एक ल्हान संगतीने आमकां करूंक जायना जाल्यार आनी व्हड व्हड संगती वयन वस्तुपटी सांगता दिव्याबाई ल्हान संगत आमकां टेस्ट आमकां ह्याच संगतीन आमी फैल जाल्यार आनी देव तुका व्हडलें दिता. तुवें दिवंकूच दिना. बेश्टें मागल्यार नाटक केल्लें बरी जाता. इन्कार करचें म्हळ्यार कालें ह्या कम्फर्ट झोन सोम्या तुजो मोग हांव जाणा जावचे खातीर कोणाक दुसऱ्यांक गरज आसल्यां वचोन दी रूम. आमी कालें करया एक इन्कार करचें हें नाका. थोडीं घरां मुस्तुपटी आमकां पुरपुरनूत आसता. थोडे कडेन आमकांय रावूंक जायना. आमी भोव मारता. सोम्या तुज्या मोगा पासत हांव थंड रावता सोम्या हें इन्कार करचें. तुजी चूक ना पूण भागार ती परतून परतून तुका कालें करता. कश्ट दिता. आज आमकां जाता गे. आज आमच्या कुटुंबांत कितल्या समस्या कालें कोत्ता गे. इन्कार करूंक नाका. तुवें एक सांगल्यार आमी ताका समर्थन करना. हांव सामा म्हणून तूं दाखोवचें. जर तर हे आमी दाखयता जाल्यार सोम्याचो फाटलाव करूंक जायना. आज आमकां जाता गे. आमी कालें करता हांव सामा आसा म्हणून तूं समर्थन करचें. ताकाच आज आमकां जायना. जेजू क्लियरली सांगता जर तर तुमकां कोणाक म्हणी म्हजो फाटलाव करूंक तुकाच इन्कार कर. ल्हान जा. आज आमी काल सांगले तो वाडोवन वचाचे. पळय आमी ब्रदर कालें सांगून आसलो तेणेंत पवित्र कोण आसा कोण स्थानीक जो हांव कालें करता ताच्या पांयांच्यो वणो समेत ताचे कट सुटोंक समेत हांव योग्य न्ही. नाका हांव दिसोन तो मात्र दिसाचे वाडत वचाचे. आमी आळवण वचाचे. डायनोसॉर आसात गी ना म्हळ्यार आसूंक वचून वचो. आमी आसून वचो सोम्या मुखार आमी आसून वचो. आमी दिसूंक वचून वचो. आज पवित्र आमचे जावन कितें आशेता आमी कालें करता. तुमी एक 10 रुपये दिल्यार तुमी म्हळ्यार तुमी धरनाकात. पयलें म्हाकाय सांगचें पवित्र मागीर तूं अशें सांगून कॉलार धरनाकात. फस्ट म्हाकाय आमी कालें करता. 10 रुपये दिल्लेंत सगळ्यांक सांगलेंत काम जालें. कोणाक महिमा गेली म्हाका गेली न्हय. हांवें दिल्ले हांवें सांगलें आतां तुमचे बरोबर हांवें 10,000 रुपये दिले आतां इगर्जीक. आतां महिमा कोणाक गेली. आनी तुका देवाक महिमा गेल्यार गेली की ना वचोना. देवाक महिमा वचोना जाल्यार तूं देवा थावन कालें आशेताय पुरा तुकाच गेलें न्ही. ताकाच पवित्र तुमी केल्ली गुपीत कामां आशेत. गुपीत
ह्या हातान दिलें ह्या हाता कळना जावच्या देखून गुटान केल्लें तुजो पळयल्लो बाप तुका बेश्टे न्ही. आज आमकां घाला आमी आज हांवें प्रेझ अँड वर्शीप केल्लें आमकां उरुल्ल्यान सांगिचें म्हळ्यार हांवें केल्लें म्हणून तांकां कळाचें. आज हांवें साहेबा थंय 100 जाणां जेवण दिल्लें. ही गरज पळयल्या तो लास्टाच्या बांक आमच्या मॅनेजर्स फॅमिली तांणी दिल्लें म्हळ्यार आमी म्हळ्यार हें म्हळ्यार महिमा जावन जाली. आतां तूं कालें चिंताय शांतीबाई वचून आचार्य सांगता जेसन वारी एक उदार मोण साहेबा ताचें उदार मोण देवाचें आमचें आतां कान जालें जालें ती म्हणून वय साहेबा शाळेलो देवान भारी अप्रूप येयलें दिवचें जाली. महिमा पुरा हांगाच गेली आनी थंय जावन पुरा नांव काडलें. आतां तुका पॉलिटिशियन पुरा कालें ते तुका बरें जायचें म्हणून तांणी उद्देशान दिवचें की आतां 2,000 पुरो येतात काल्यार नेक्स्ट हांवें ती येचें म्हणून ताणें दिवचें. नेक्स्ट आमीन तेजे आमचोच गव्हर्मेंटाचे आमकां अधिकार जायचे नांव जायचें स्थानमान जायचें. देवा जावन खाय मेळना स्वार्थ उद्देश जाणवाय ताकाच जाणवाय जायचें आसा आमकां कितें गरजेचें पवित्रात्म्याचें आलोचन कितें आमकां जाणवाय ना आमकां सांगिचेंच ना आनी आमचें तें नांव वाचून सांगतना आमकां खुशी जाता. म्हजें नांव येवन म्हणी सांगता की आमकांय तांणी बरें करून येवन पॉलिश मारून उलयल्यार आतां डेल्विनान येवन सांगल्यार आनी सांग भारी बरो सेरमांव दिलाय रे तुवें म्हणून त्या दाळा घालून जालें हांगा 2 शिंगां आयलीं जालें मूग जालें म्हजें. जर तर आनी सांगल्यार जाय देवाक जावं वर का म्हळ्यार बाचाव खंय तावन तोंडान तावन न्ही काळजान तावन तें आयल्यार देवाची महिमा परगट जावन दी साहेबा म्हळ्यार जर तर हांवें दिल्लो ताका खुशी जालें गेलें तें न्ही ताका ती जाणवाय जायची आसा. जाणवायेन आमी करूंक आसा देवाची शुभ अर्थ जाणवायेन आमी परगट करूंक आसा. देखून हो देवाचो मोग आमकां कळल्यार मात्र हें देवाचो मोग जावन आसा. आमी कालें करनासा आमी खंयच्या जोणार आमी वचोंक जावन देवा थंय आज आमी उद्देशीत दीस जावन म्हाकाच गलीज दिसता आमचे उद्देश कालें म्हळ्यार सगळ्या पळय देवाचो मोग करता म्हणटा आमकां एक काडी समेत आमकां सांडूंक जायना. ब्रदर म्हणून लागलो अब्राम इजाक तांचे तो गांव पुरो सोडून आयले जायतले गांव आसले ते सोडून आयले देवाचे ताचो ते चॅप्टर 22 पळय इजाक आमचे असले इजाक बली भेटूंक आमी तयार जायचे. इजाक 22 आमी काडल्यार हातूं फर्स्ट जेनिसीस 22 पयलें वाक्य दुसरें वाक्य काळें रोवन इज जावन सोम्याचो मोग तुवें अनुभव करचो आनी सोम्याच्या मोगाक प्रत्युपकार जावन तुवें दिवचें जावन आसा. हें आज आमचे ते हे जालें जायतले इजाक आतां आमकां सांडूंक जाता की जायना. आतां कालें म्हणटा पळया ह्या गडिता उपरांत देवान अब्रामाची परीक्षा केली ताणें ताका उलो केलो अब्रामान जाप दिली आपले हांव हांगा आसा. देवान म्हळें गे तुज्या पुताक पळय करेक्ट आयका गे तुज्या पुताक तूं मोग करताय त्या एकल्याच पुताक म्हळ्यार अब्राम कोणाचो मोग करनासलो इजाकाचो मस्तू मोग करनासलो. आतां त्याच पुताकान घे वचून बाली भेटय. आज आमचे थंय आसले जायतले मोग आमी इजाकाच्या जाग्याक जायतले आसात न्ही. आमी सड्ड कोणसाचो मोग करता आमच्या भुरग्यांचो करता आमचे उद्देश स्वार्थ त्यांच्या पासून तुका मागोवंक येवचें आमी हांगा येवचें काल्या त्यांनी बरें आसा ते तांकां अमेरिकान सेटल जायचे बरी विजा जायची. आतां इस्रायल वचपा पळय दम बारले आतां मागोवन दी म्हळ्यार सोम्या इस्रायलाची विजा नाका. हे आमी सांग थोडे पटी आमी चिंतीचे पडटा मोगाच्या भाऊ भयणीन चिंतीचे पडता. आतां मागणें करीत इस्रायलाची विजा जायची इराणाची म्हणी जायची थंय हातूं आसा खंयच्यान रिगान कामां मेळटात मस्त इराण व्हडलें ऑयल येने आतां जाय आतां तें येंत ना कालें टॉपिकच ना. इस्रायल आनी इराण आमच्या मागण्यांत डिलीट सोड ती कंट्री आमी सोम्या ती नाका आनी दुसरी खंयच्या जागी ऑस्ट्रेलिया म्हणजे पळय ऑस्ट्रेलियान बॉम्ब पोटल्यार थंय ऑस्ट्रेलिया तें डिलीट आमी तांकां डिलीट करची. आज वचा पोर आमी आयकोन आसल्या केरळाची एक आवय गांवांत पूत गया इस्रायल आसा पुताक म्हणटा 20 वर्सां पयलींची थंय लढाई जाल्यार तूं हें नाका तुका काम कालें चूप व्हरता बरें कर तूं मेल्यार येवन न्ही तूं हें नाका हांगा. आज आमी कालें म्हणटा केदाळ येताय फ्लायट अरे फ्लायट आयला मोदीन धाडला म्हणून आमी फोन करता
तू ये नाका शुभवार्ता प्रकट करून गेलाय आम्ही थंय मेळ्या सरकार आज आम्ही खाले मागणे आमचे स्वार्थ उद्देश आम्ही सांगले मात्र आम्ही त्याच परिस्थितीर आसा पवित्र उलयता ब्रदरा मुखांत उलयलो आम्ही तुमकां सांगले मात खंयचो मोग आमचो देखून देवाचो मोग आमकां कळाचे जाल्यार आमकां पवित्र शिकयता खंयचो मोग म्हणून देवाचो मोग आमकां कळना जाल्यार देवाच्या फस्ट आमचे तें देवाचे कॅरेक्टर येचे देवाची खुशी कितें जाणा जायचे आनी देवाचो मोग आमी जाणा जायचे हे सगळें जाणा जाताना मात्र सासणाचें जिवीत आमचें जाता सासणाचें जिवीत जायचे देवाची खुशी मात्र म्हज्या जिवितांत जारी जायची हर एक म्हजी मेटा हर एक हांव उलोवचें हांवें चिंतचें हांवें पळोवचें हांवें चलचें हर एक देवाच्या महिमे खातीर जायचें बेश्टें स्वार्थ उद्देशान हांगा रावून सेरमांव दिवेत स्वार्थ उद्देशान हांवें दिसाचे म्हाका सगळ्यांनी सलाम मारी जाय म्हणल्या उद्देशान ते न्ही मोगाच्या हर एक आनी सत जाणा जायचे कितलें आमी काम करनासा सोम्या खातीर कितलें काम करनासा कोणी आसा की आमी सत न्हीज जावन आमी सोम्याचो पाटलाव करी जाय हांगा आयल्या मागीर आमचे आनी नेक्स्ट 7 दीस चोन्न परते आमी हांगा आयल्या न्हीज जावन आमचे तें आशा एक हेजे कोणाकी सांगूंक जायना सोम्या कडेन दिसाचे सोम्या कशें सांगचें सोम्या आमच्या घरांत आमकां आतां व्हडलें टास्क एक बापोय जावन आवय जावन माय जावन बापोय जावन तो एक म्हाका एक दिल्ली रेस्पॉन्सिबिलिटी थंय शुभवार्ता देव काम करता तुम्ही थंड देव कालें म्हणटा किर्तनांत सांगता 46 आता शांत राव हांव तुमचो देव नाका कोत्ता कालें करीचें देखून तुवें कालें करचें देवाक खाल जावन जिवनचें देवाची खुशी कित्या ती मात्र जारी करची देदाळा जाता आनी थोडे दीस मात्र मोगाच्या बाबीनो कांय इराणाचो सुकोण म्हणी बॉम्ब कोडयाळ म्हणी पडलो जाल्यार आमी नंतर मागीर कालें आमचें फ्युचर का चिंता न्ही म्हाका कांय कंत ना म्हाका पडल्यार कांय प्रॉब्लेम ना पडल्यार पडोवन ती कालें करचें पूण नेक्स्ट कालें पेट्या बरी गी आमचें जिवीत कुंगडा बरी गी आमकां एक होप आसा निरीक्षा आसा जेजू येता पणां जाल्ल्यार आमकां आपूण व्हरता नवी कूड दिता ही जावन आसा आमची भावार्थ आमच्या हाचे वयर भावार्थ बांदून हाडला कोणे जेजून प्रवाद्यांनी आनी सिसांनी आज आमकां गुत्तुना हें कळचें खाली पवित्रत्म्या मुखांत्र आनी देवाच्या सस्नीक जियेतल्या देवाच्या उतरां मुखांत्र हेंच आमचें मागणें जावन दी आमेन.